काणकोणा मैथल गांवांत झेडपी फंडांतल्यान एक कम्युनिटी शेड उबारिल्ली। शेड बरी जावपाक लागून खांब्याचो खर्च थळाव्यांनी स्वता केल्लो, पूण अर्थाचो अनर्थ जाल्ल्यावरी शेड फकत नावांक बांदिल्ल्या सारकी बांदल्या अशें थळाव्यांचें म्हणणें। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातल्या श्रीस्थळ पंचायत वाठारांतल्या मैथळ ह्या गांवांत जर आयले जाल्यार झेडपी फंडांतल्यान एक हांगासर शेड बांदपाक घेतिल्ली। त्या शेडीची अशी गत आसा की लोखंड सारखे वेल्डिंग केले ना, पत्रे सारखे घातले ना। गांवांतले लोक जी शेड बांदतात ती तरी बरी आसता, किंवा गांवांतले लोक लाकडां घालपाक खोप बांदतात ती सुद्दां बरी बांदता, पूण ताज्याक बत्तर अवस्था हांगासर जाल्ली आसा। हांगासरल्या स्थानिकाचे उमेश तुपकीच्या म्हणण्या प्रमाण ते म्हणटा की हांगासर सरकारान आतां एक वाकडी तिकडी अशी ती टायटॅनिकच उबी केल्या काय कितें। झेडपीचो जो कोण इंजिनियर आसा ताणें हांगा इमिजिएटली लक्ष घालचें आनी ही पूर्णपणे सारकी आनी व्यवस्थित करून दिवची। कारण पावसाक पावलेचें उदक खंयच्यान वचप, लोखणाचें उदक कशें देंवतलें हाचे कांयच नेम ना। खरें म्हटल्यार हें काम इतलें परफेक्ट जावपाक जाय आशिल्लें की काम बरें जावपा खातीर ह्या शेडीच्या जितले पोलाचो खर्च आसा तो लोकांनी आपल्या खांद्यार घेतलो, आनीक ह्या शेडी खातीर पोल जे आसा लोकांनी स्वताच्या पयशांनी उबे केले। आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें कितें, जे पोला खातीर पयशे आशिल्ले ते तुमी शेडी खातीर वापरा आनी शेड परफेक्ट करा, पूण हांगासर जालें मातशें उलटेंच। काणकोणा श्रीस्थळ पंचायत वाठारांत थळाव्यांक लागून झेडपीच्या फंडांतल्यान शेड बांदल्या, पूण दोळ्यांक पानां पुशिल्ले वरी। शेड बरी बांदपाक जाय हाका लागून थळाव्यांनी स्वता शेडीच्या खांब्यांचो खर्च आपल्या खांद्यार घेतिल्लो, पूण शेड बरी बांदली ना। कंत्राटदाराच्या घाळपणाक लागून थळावे फुर्योज जाल्यात। आमकां शाणबाबान येदवळे हॉल दिले, पूण तेजी पळोवपाक गेल्यार परिस्थिती इतली त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पाड केला की तो वेल्डर हाडलो तेका मेजरमेंट करून कळटा काय कितें हो डावट। आज ह्या हेजी पळयलें जाल्यार जे मेन एक लायनीर जें येवपाक जाय आसलें ती लायन चुकून म्हळ्यार एक सायडीच्यान वयर एक सायडीन सकल हातीन जें कितें मेळटा तें थंय वयर लायलें। हांव इंजिनियर बाबा कडेन उलयल्लो, ताका सांगलें बाबा ही परिस्थिती तेणी पळयली आनी ताका सांगलें तें रिपेर करून दी म्हूण। तो काल पयर येयलो आनी कितें तरी वेल्डिंग केलें, मुळांच्यान जग लागून ह्या दोळी हाका जग लावन ते खांब्याचेर ते पळय हें दवरला लोखणाचो कुडको, आनी तेणी मातशें वयर काडला। पूण जें वांकडी तिकडी जालां तें कशेंच जावपा ना, कारण हेजो जो मेजरमेंट जो पर्यंत घेयना तेजे हाफ हाफ करून जेन्ना मेजरमेंट करून उबी सारकी करना तो पर्यंत ही शेड सारकी जावची ना। ताका हांवें सांगलें बाबा हें 6 मीटर जर आसा बा 3-3 मिटराचो भाग कर आनी ताका ती चॅनल लाय। तेणी तुका दिसतलें वयर तेणी वेल्डिंग कशें केलें तें कट केला लायला तेजेर आनी वजन ना। आज आमी ते मदीं जो एंगल घालता तेजेर सगळें वजन उरूं जाय तें, पूण आज ती परिस्थिती पळयली जाल्यार कोण हेजी कुडकी लावन ताका वयर काडला। आमी खूट मारून लायता तशें वयर काडला, पूण अशें करता काय कितें? आनी अशें केल्ले कडेन आमगेले इंजिनियर हांकां बिल पास करता काय कितें? आनी जर पास करता जाल्यार हे कॉन्ट्रॅक्टर अशेंच करतले। पूण आमची सगळे म्हाजन कितें म्हणले पायप नाका रे, आमी खांबे आमगे पयशांक घालूया ते जे पयशे आसा ते आमकां वयर यूज करूं आनी बरी काम करूं तें करून घेवया म्हूण आमी आमगे पयशे घालून आमी खांबे काडिल्ले। खांब्याचे पयशे ते वयर यूज करूं म्हूण, म्हळ्यार बरी जावपा दी म्हूण। आमी आमच्या जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमचो झेडपी मेंबर बाब शाणू वेळीप हाचे कडेन आमी आमच्या श्रीस्थळ वाठारांतल्या हांगा मैथळ म्हणटा त्या भागांत आमी श्रीस्थळ पंचायतीच्या वतीन एक कम्युनिटी शेड आमी प्रपोज केल्ली। आनी एक म्हाका सांगपाक उमेद दिसता की आमचे बाब शाणू वेळीप हांणी आमी सगळ्यांनी केल्ल्या प्रपोजलाक तांणी मान दिवन तांणी आमचे खातीर एक शेड हांगा झेडपी हितूंतल्यान आमकां सँक्शन करून दिली। ही एकदम बरी गजाल आनी ताचे खातीर आमी बाब शाणूबाबाचें आमी अभिनंदन करता, कित्याक शाणूबाबाचें काम आमकां खबर आसा। पण आज आमी जेन्ना ही शेड जेन्ना कंप्लीट जाली, ह्या शेडीचें काम जेन्ना कंप्लीट जावपाक आयलें तेन्ना आमी ह्या शेडीची आमी पाहणी केली। अशे वेळार आमकां अशें दिसून आयलें की हें जें काम आसा, हें जें शेडीचें काम जालां हें एकदम सामकें निकृश्ट दर्जाचें जालां। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।